पळय, फाटले 3-4 असेंब्ली सेशनांतल्यान आमचे अध्यक्ष बाबा विजय सरदेसाय बाब सरकारा मुखार एक प्रश्न मांडटाले आनी जे सांगताले की जे टावट्स गोंयांत वाडल्यात ते मागीर टावट सरकारान आसूं, टावट सरकारा भायर आसूं, टावट डिपार्टमेंटांनी आसूं किंवा टावट टुरिजमांतले आसूं. आनी तूं जर रिकॉर्ड करून पळयशी, टुरिजम मंत्री फाटल्यान तरी बोळ घालतालो की टावट टावट्स म्हणून. पूण आतां टावटाचें प्रकरण इतलें वाड हाता भायर गेलां की काल जो एक मर्डर जालो उत्तर गोंयान बीच बेल्ट, आतां कळना की तो मर्डर करपी मनीस टावट आनी कितें तरी वादा लागून तो मर्डर जालो म्हणून. आनी आतां ते टावट्स जे आसात खास करून उत्तर गोंयान बीच बेल्टान ते सगळे जाण वेरियस इलिगल एक्टिविटी इनवॉल्ड आसात. ड्रग्स विकतात, गांजा विकतात, चरस विकतात, सगळे हातून इनवॉल्ड आसात ते. सो हे जे टावट्स कल्चर जो आसा हो आतां हळू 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 टुरिजम इंडस्ट्रीन भितर वचपाक लागला. आनी हे जर टावट जर आमी क्लीन करनात, पयलीं इतले टावट्स म्हणटा केन्ना नाशिल्ले, आज प्रचंड खास म्हणून उत्तर गोंयांत तूं पळयत जाल्यार प्रचंड प्रमाणात टावट्स वाडल्यात. सो सरकारान खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय, टुरिजम मंत्र्यान हाजेर खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय, होम मिनिस्टर बाब डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजेर खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय. ना जाल्यार हे आमचे जे उरिल्ले बिझनस जे उरल्यात म्हणजे टुरिजम सारकी इंडस्ट्री जे आमच्या हातान आसा स्थानीक लोकांच्या तेय हाता भायर वतले. आनी फाल्यां touts will start controlling everything आनी touts are involved in all more immoral activities. आनी जे आतां प्रूव जालें हे मर्डर केसींतल्यान की कितें तरी वादा लागून थंय मर्डर जालो आनी तो करपी तो टावट खंय. सो आमचे अध्यक्ष बाब विजय सर सांगताले विधानसभेन आनी विधानसभे भायरूय की टावट कल्चर म्हणटा येवपाक लागला, हो आतां सिद्ध जालो, हो प्रूव जालो. सो सरकारान स्ट्रॉंग एक्शन घेवन स्ट्रॉंग हाजेर हे कर्टल हे करपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय आनी has to send a clear message की government will not tolerate such things about touts in the tourism industry.